सगळ्यांक नमस्कार। काल वोटिंग जातकच म्हाका दिसता जितले दक्षिण गोयचे 20 कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमी मडगांव रावून कार्य कॉलेजी लागीं मॉनिटर करताले EVMs आयज लास्ट आयल्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतले ते 11 साडे 11 वरां जालीं आनी ताचे उपरांत सिलींग जाले सगळे स्ट्रॉंग रूमाचे आनी आयज जो आमी हांगा बसल्या तातूंत सावन सगळे गोंयकारांक काळजान सावन हांव देव बरें करूं म्हणटा। जितले दीस आमी प्रचाराक वेताले रातचे 10:30-11 जेन्ना आमची कॅम्पेन टीम आनी वॉर रूमान सावन जो प्रोग्राम वेतालो तो लोक मॉनिटर करपाक लागले आनी सकाळचे जावं दनपारचे जावं लोक रावताले की आमी त्या सेटिंग्सान येतले आमकां रावन फोर्सान घरान व्हरोन आमकां जेवणाक धरून म्हाका दिसता खूब खालतेपण जालें इतलो मोग दाखयलो लोकांनी एक गोंयकारपण दाखयलें हांव हें केन्ना विसरचो ना सदांच आभारी आसतलो लोकांचो। आनी तशेंच हांव ऑल्सो देव बरें करूंक म्हणून सोदता आमचे अध्यक्ष जे बसल्या आमचे दोगूय लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी कॅम्पेन चीफ बाब एल्टन तशेंच लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमांव तशेंच आमचे अलायन्स पार्टनर्स बाब अमित पालेकर अध्यक्ष आम आदमीचो आनी दोगूय तांचे MLA कॅप्टन रेन्झी विएगस आनी बाब क्रूज सिल्वा तशेंच गोवा फॉरवर्डाचे प्रेसिडेंट आनी फातोर्डा MLA बाब विजय सरदेसाय तशेंच आमचे NCPचे प्रेसिडेंट बाब जुजे फिलीप खूब तांणी मदत केली आमकां वास्कोन आनी सराउंडींग एरियाज सराउंडींग कॉन्स्टिट्युएन्सीज तशेंच आमी शिवसेनाचे आनी बाकीचे जे आमचे सगळे अलायन्स पार्टनर आशिल्ले तशेंच चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा सगळे एक्टिविस्ट ऑर्गनायज करून म्हाका दिसता ते सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सींचे जे आपणाचे स्ट्रेंथ आशिल्ले थंय गेल्ले आनी खूब तांणी काँग्रेस पार्टीक हेल्प केलो सावथाक तशें नॉर्थाक तशेंच सिव्हिल सोसायटीन आमकां खूब हेल्प केलो सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। आनी तशेंच आमचे सगळे गव्हर्मेंट सर्वंट जे इनवॉल्ड आशिल्ले ही एंटायर प्रोसेस ऑफ डेमोक्रेसी एक इलेक्शन जाला ते तांकांय दीस रात ते आशिल्ले तशेंच पुलीस डिपार्टमेंट सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। आनी म्हाका दिसता आमचे सगळे एज पार्ट ऑफ अलायन्स इंडिया ब्लॉक वी वील डिलिव्हर सगळे प्रॉमिसीस जे लोकांक केल्या पळय देव बरें।